A truck veered off the road and fell into a valley at Opa Khandepar in a shocking accident. Remarkably, the driver escaped without any injuries, narrowly avoiding tragedy. माझें नाव संदीप पारकर, रेजिडेंट ऑफ खांडेपार. आमी सद्या हांगा ओपा PWD ट्रिटमेंट प्लांट आहा पळय न्ही त्या रोडाक आसा. आतां एक वर पयलीं हांगासरल्यान एक वयल्यातल्यान एक टिपर येतालो आनी टिपर येता आसतना थंय एक क्रॉस ड्रेन मारलेले आसा पळय न्ही तेजे जस्ट एक 2 प्लेटी थिल्ल्यो. तो ट्रक मातसो एक मिटर भर भायर पावलो आनी भायर पावन तो डायरेक्ट ह्या व्हॅलीन कोसळ्ळेलो आसा, सकयल पडलेलो आसा. आतां रिजन मे बी एनीथींग, तो फोनार आशिल्लो जावं तागेलो कंट्रोल गेलो जावं कितें स्पिडी आशिल्लो तें म्हाका रिजन खबर ना. पण हांगा जी व्हॅली जी आहा पळय न्ही हेका एक बरी प्रोटेक्शन वॉलाची गरज आहा. हो फूल स्ट्रेस आहा पळय न्ही तो दर वर्सा इल्लो लँडस्लायड जावन सॉयल इरोजन जावन पावसाचें उदक घेवन सगळो व्हांवून वचत आहा. आतां सुद्दां हांगा आमी उबे आसतना 4-5 फातर पडले सकयल. सो आतां हांगा एक भयंकर मोठो थ्रेट आसा. जे कोणी हांगासरल्यान वयर गाडयो येता तांकां एक सामको डेंजर कितें आसा की आतां जुलय म्हयनो सुरू जाल्लो आसा आनी ह्या पावसान चडश्यो ह्यो गाडयो आसा पळय न्ही ते हो रूट यूज करतात ते कामाक वयता ते पिवडीन. सो हे इल्लें सॉयल इरोजन जावन अचानक सगळें सकयल व्हॅलीन कोसळपाची शक्यता आसा. ताका लागून म्हाजी सरकारा कडेन मागणी आसा की हांगा एक मोठी प्रोटेक्शन वॉल घेवची आनी एक सगळ्यांची एक सेफ्टीचो विचार करून एक प्रोटेक्शन वॉल कंस्ट्रक्ट करची.